देवीचे महात्मे आमचे तर तुम्ही ऐकशात त्याला तरेतरेचे आसा. सांगपाचें म्हटल्यार माझी एक कलीग टिचर तिचो मिस्टर मेडिकलान डेड बॉडी कसो आसलो. सादारण 8-15 दीस 8 दीस डेड बॉडी कशें कांयच ना. आनी डॉक्टर येवन चेक करताले वयताले पण तांकां कांयच मेळनासलें क्लू कितें जालां तें. जात्रेचे दीस आदले दिसा पेपरार बातमी येता न्हू. तिणी थंयसून बातमी वाचली आनी आमच्या आनी एके टिचरीक सांगलें मातशें गांवकार सराचो फोन दी म्हणून म्हाका म्हाजो. आनी तेणी म्हाका मागीर कॉन्टेक्ट केलो आनी म्हणलें अशें अशें जालां. हांवें आमचो सकयलो भटजी आसा ताका सांगून हांगा अभिशेक केलो देवी. आनी तेणी कितें सांगलें एक मोगरेचो कळो दिलो तेणी वो व्हर आनी आजूच तेच्या तोंडान घाल म्हणून तेच्या. म्हणून हांव तो घेतलो आनी गेलो. आमी शिवराक न्हू हॉस्पिटलाक वचना. ती येयली सकयल येयली आनी तिका दिली आनी म्हटलें हो आतांच तेच्या तोंडान घाल. तिणी तो घेतलो. फाल्यां जात्रा आमची. दुसरे दिसा सकाळीं आमी हांगा जात्रेक आसा 7:30 म्हाका तिचो फोन येयलो आनी सांगलें सर मिस्टर उठला तोंड धुता म्हणून. आनी डॉक्टर सरप्रायज इतले देवीचे चमत्कार आसा. आतां आमी बसता न्हू आतां देवळान तीर्थ घालपाक जावं सांगणे करपाक तेन्ना खूब लोक अशे आसा ते सांगता बाबा हांव पोरू येयल्लो आनी सांगलेले देवीक म्हजें काम जालें बाबा म्हजें अशें जालें म्हजें अशें जालें. कितलेशेच लोक सांगता. म्हणजे देवी खंय खंय आसा ती कितली कितली कोणाची कृपा करता ती पळयात तुमी. तुमी आनी एक गजाल आसा म्हाज्या म्हायती प्रमाणे देवी कडेन जर मना पासून जर तुमी मागलें ना तुमकां मेळटाच 100%. You are watching